आयच्या दिसा पासून हे कोणूच आमगेर येवंक ना, केन्नाच येवंक ना. आपणाचे डिमांड घालपाक युनिटी मॉलाक लागून आयज पासून आमच्या दारान येवंक ना. आयज ते येयलेले न्हू, तूं जाणा कितले जाण येयलेले ते, आनी प्रोटेस्ट करून येता, कितें कितें गाय मारता, कितें कितें म्हणटा. तितल्या लोकां कडेन म्हाका कडेन उलोवपाचें ना म्हणून हांवें तांकां सांगलेलें तुमी 5 जाण हिंगासर या म्हणून. 5 जाणां कडेन हांव उलोवपाचो. कळ्ळें न्हू. अशें तुमी येता, दादागिरी कशें करता, वायलंस करता पयला ते कशें म्हणी ते उलोवपा तेंचे पयला तुमी कशें ते. मात आमच्या दारांत ते पयलेच येयलेले, पयलेच येवपाचे तेणी उलोवंक जाताले. हांव तांकां रावलोलो, ते 5 जाणांक विचारपाक रावलोलो तुमी आयच्या दिसा पासून आमगेर पावोवन दवरला काय म्हणून. तेणी 5 म्हयने फाटीं म्हाका तो तुकाराम म्हणटा तेणें फोन मारलो आनी गोविंदान फोन मारलो. म्हाका म्हणाले सीएमा कडेन अपॉयंटमेंट घे. तांकां फोनारूच हांवें सीएमा कडल्यान अपॉयंटमेंट घेवन भायल्या भायर ते सीएमाच्या फुड्यान येयले. म्हणून आमच्या दारान आयज पासून येवंक ना आनी कोणूच येवंक ना. आमचे मनीस तरी तेंच्या कोणूच ना. हे सगळे ऑपोजिशनूच हे बॉम्ब मारताले. ते म्हणटात तुमी आयटी पार्काच्या टायमार ते तुमी तेंच्या वांगडा आशिल्ले, आतां तुमी तेंच्या वांगडा ना. सारकें आयटी टायमार आहलो तुमी खबर काडा, तुमी आहले प्रेस तेन्ना. हांव आयटी टायमार पळय पडला, एटलीस्ट 2-3 म्हयन्यांनी पडला. हांव पयलो पडोंक ना. आनी म्हाजी स्पिची पासून आयका तुमी, 2-3 म्हयन्यांनी हांव केन्ना पडला. लोक येयले आमच्या घरा कडेन केन्ना थिंगासर पळय उजो घालो आयटी पार्काक. तोयाक तेंकोन म्हाका पडला तोयाचे. तोयाक हांव कितेंच जावंक दिवचो ना. सीएमानी सांगलां तोयाक आपूण कितेंच जावंक दिवचो ना. वयल्यान सीएमानूच थिंगा वेटलँड म्हणून एका डिपार्टमेंटाक सावन डिक्लेअर केल्लें आहा. कित्याक आमकां तोयाचें पडलें हेंच्याकीन चड. कळ्ळें न्हू. आनी तेन्ना पळय हांव मदें पडलो, तेन्ना उजो घाल्लो आनी थिंगा रस्तो येयलो तोयाक तेंकोन. लोकांक खबर आहा आनी कोणाक मारले. तेन्ना जेन्ना पळय ते लोक म्हाज्या फुड्यान येयले त्या टायमार तेन्ना आमी मदें पडल्या. तुमी खबर काडा, कोणाक विचारा. जेन्ना पळय ते एज्युटेशन करताले तेन्ना ना तितून. आनी हेच मनीस तेन्ना तिंगा जाय म्हणून बॉम्ब मारताले. आतां पळय अमित पालेकार पळयलोलो तोच तेन्ना कोणाक भुरग्यांक वाडून तिंगा गुंडांक वाडून लोकांक भियेतालो आनी तेणीच मारलेले ते लोकांक. कळ्ळें न्हू. आतां थोडे म्हणटा आतां तांकां आत्ते पत्ते उलयता ते. कळ्ळें न्हू. अशें जालें आहा तेंचें. आतां ते तर 5 जाण येयलेले, हांव तेंच्या कडेन उलोवपाचो, फ्रिली उलोवपाचो. तुमी म्हणले 5 दीस जाले ते कोण 5 दीस कोण येवंक ना हिंगा म्हणटा. 5 दीस जाले. 15 दीस ते प्रोटेस्ट करताले. तुमी कित्याक तशें वचोना न्हू. थिंगा? हांव कसो वयतलो. तुमी गाय मारतले थिंगासर आनी हांव कित्याक वयतलो. हांव जेन्ना एसेंब्लीन उलयलोलो लोक हात थिंगासर हांव म्हणून एसेंब्लीन उलयलो आसतना हे आझाद मैदानार वचून म्हाका कितें कितें म्हणलां तेणी. म्हाका कितें कितें उतरां म्हणलें अशें म्हणलें तशें हांव कसो वयतलो. म्हाका तुमी रागान आनी फोर्सान व्हरूंक शकता. हांव मोगान येवपाय तेणी पयलेच म्हाज्या फुड्यान. हांव तांकां सांगपाचो सीएमा कडेन उलोवपाचो आनी खूब भाशेन कितें करूंक जातालें उलोवंक जातालें सीएमा कडेन. आतां सीएमान ऑलरेडी सांगलां तो एक आमी कितेंच जावंक दिवपाचें ना. आनी हे पळय न्हू हिंगा पॉलिटीक जालेली आहा. ते आमचे इनोसंट लोकांक हे थिंगासर हें करता नाडटा. कळ्ळें न्हू. आनी कितें जालां हेंकां कोणी फायनान्स मनीस दिवपी हांव जाणा कोण तो. आनी ते म्हाजेर एगेन्स्ट आहा पॉलिटिकली. पयले सद्या ते अजय म्हणटा तो गेले पाट इलेक्शनाक भरलेलो तो येयलो चवथो. आनी हे पाट पासून जिल्लाक थिंगासर पळय इलेक्शन जालां तेन्ना तेज्या वाड्यार ताका लीड पासून ना. तेज्या वाड्यार ताका लीड ना. कळ्ळें न्हू. तुमी पयलीं सांगले लोकां बरोबर आसतले म्हणून, बट मागीर पयले फावटी तुमकां उलोव मारलेलो तेंच्यांनी की आमचो आमदार आमच्या वांगडा रावचो म्हणून. कितें आसता जेन्ना तूं गाय मारतलो कितें कितें म्हणटलो तूं कसो वयतलो. ना पयले फावटी तेंच्यांनी कांय पयले पाटीत न्हू जेन्ना हांव एसेंब्लीन उलयलोलो कळ्ळें न्हू लोक आहा थिंगा म्हणून रोखडेच तेणी उलयलो आसतना हेंकां हांव थिंगा नाकारलो. ताका लागून हेणी हे सगळे मुद्दम केला आनी आतां थिंगा येताना लोकांक घेवन येता प्रोटेस्ट करता कितें कितें बॉम्ब मारता. आतां तुमी लोकां बरोबर आसतले काय युनिटी बरोबर आसता. युनिटी मॉला बरोबर आतां सीएमान ऑलरेडी सांगलेलें आहा. आनी कोर्टान हांव गेला, कोर्टान गेले ते हो पळय आतां प्रोजेक्ट येता हो सेंट्रल प्रोजेक्ट नरेंद्र मोदीजीचो प्रोजेक्ट. कळ्ळें न्हू. आनी सेंट्रलाचे तिंगा परमिशन आहा सगलें आहा. कळ्ळें न्हू. आतां कितें आहा ते कोर्टान गेलेले आहा कोर्टान कितें जावन तरेचे प्रोजेक्ट गांवांत येवपाक जाय अशें म्हणटा. पळय कितें आसता न्हू लोकांक जाय ते जावन लोकांक जाय पळय ते जावं म्हाका तशें हें कांय ना. कळ्ळें न्हू. ते प्रोजेक्ट बरे हो कितें पळय एकूच कितें जालां हो प्रोजेक्ट हाडच्या आदीं न्हू मातशें लोकांक सांगपाक हेणी चुकयला. म्हणजे लोकांक कितें प्रोजेक्ट कसलो प्रोजेक्ट कसो फायदो जातलो कितें जाता तें लोकांक सांगूंक जाय. म्हाकाय ती पयलीं खबर नासली. मात आतां सांगता तेन्ना मागीर गमता कितें कितें लोकांक कसो बेनिफीट जातलो कितें जाता तें गमता. म्हणजे गव्हर्मेंटान चुकयलें म्हणटा तुमी लोकांक म्हणजे सांगपाक म्हणजे कितें जाता न्हू कितें आसता जेन्ना कसलो प्रोजेक्ट येताना गोमूंक जाय लोकांक सांगूंक जाय तेंकां भितर अंडरस्टँडींग करूंक जाय बाबा कशें कितें जातलें सांगून मागीर तें करूंक जाता.
सीएम म्हणटा लोकांक जाय ते आपूण करता. हे जे लोक येले सगळे एसटी सवाय तुम्ही पळय कोण मायग्रंट कोण ना सगळे गोंयकार. तुमकां दिसता सीएमान हिंका फुडल्यान आपोवपाचें आनी तिंका एक्सप्लेन करपाचें. कितें आसता तें सीएमान ऑलरेडी सांगलेलें आहा तेंकां आमच्या फुड्यान यो. आतां हे कितें आहा, हे आरजी पार्टी मातशें एक कितें हे वायलन्स यूज करता अमनेन अशें उलोवपाक. कितें उतरां म्हणटा, सीएमाक हें करता, उजो घालता, स्टॅच्युआंक उजो घालता, असलें करता आनी मागीर तूं कोण वयतलो हेंच्या फुड्यान. आरजी पार्टी इन्वॉल्व आसा म्हणून हे सगळे हय हेतून आरजी पार्टी इनवॉल्व आहा आनी तेंच्या फाटल्यान फायनान्सर आहा. ताका लागून तुमकां तेंचे कडेन उलोवपाचें तूं ना. सांग आतां हिंगा भाटये तोय आहा, भाटये तोयाच्यान बोंगले आहा 30 मिटराक कमले न्हू. मागीर हिंगा आहा आमच्या पिलार एक तोय आहा पळय हिंगा पिलार एका आमचे ते हेरिटेज हॉला कडेन ते हेज्याकीन 2 पाट व्हडले आहा. थिंगासर केदे प्रोजेक्ट येता आमचे बोणोचे तोय 10 पाट व्हडले, ह्या तोयाच्याकीन 10 पाट व्हडले. आतां आमचे तुवें पळयलां युनिवर्सिटीचे वॉल बॉय आहा ते बफर झोनाक ते कोण आहा. मागीर आमचे श्यामा प्रसाद आहा ते बफर झोनाच्या अबावट 100 मिटराक आहा. आनी थिंगासरी कितें कितें फोडी वा चलताली केन्ना हूंय आहले ते ममता हेंकां जाय न्हू, हेंकां हे काबार जालेलें नाका, हेंकां जाय हे चालू दवरपाक आनी पॉलिटिकली हेंकां ते म्हणटा 4 मिटर फोडल्यार उदक जाता म्हणटा थिंगा. पळय आतां हें पळोवपाचें कोणाचें काम. आतां वेटलँड ऑथॉरिटी आहा